In a heartwarming initiative, the government primary school near Shantadurga Temple, Khandola, held a special program where the PTA organized a Priti Bhojan for students. Parents prepared and served 7 varieties of local bhaji to encourage healthy eating. A session on hygiene by a doctor was also held, and students happily shared the meal prepared by their own parents. सो भुरगीं आतां चडशीं कितें करतात भायले प्रॉडक्ट चड यूज करतात. सो तेंच्यांनी तेंचे घरांतले जे कितें जेवण बिवण आसता पळय म्हणजे भाजी आसता ती भुरगीं अवॉयड करतात. सो हांव तेंकां आतां मातशें एनकरेज करपाक येता की घरांतलें कित्याक जेवण तेंच्यांनी खावपाक जाय. सो हे एक आमचो एम आसा की भुरग्यांक चडांत चड घरांतलें जेवण खावपाक जाय, भाजयो चड खावपाक जाय, कित्याक तेंच्या भितर जे विटामिनाची कमी येतात सो त्यो पूर्ण जावपाक जाय, पूर्ण जावपाक जाय. किलोन येता भाजी तुमी सगळी भाजी आमी करूया म्हणून आमकां शेळ्याची भाजी तर कुड्डूक भाजी, आवळ भाजी, हऱ्याची भाजी आनी आमकां आपुरात ती भाजी जेवण करता. टिचरीन सांगलें असो करूया म्हणून तेका सांगलें तेका भुरग्यांक सगळें कितें आतां म्हायती दिवया डॉक्टरांकडून बरें दिवच्या म्हायती दिवपाक जाय त्या ती भाजी खावपाक तयार जाता. भायले खावपाची बंद करून भाजी खाल्यार भुरग्यांक आरोग्याकूय बरें जाता, बुद्धी वाडटा, अशें सगळ्याक आमकां बरी पडटा आनी भाजी ती अशें वेवस्थीत केलें जाता आनी वर्सान वर्स आमी करता. आयज आमी आमच्या शाळेंत फक्त पावसानूच मेळटा 7 तरेच्यो भाजी केल्ल्यो आसा. तेतून आसा ताळकिळो, कुड्डूक, शेवग्याची भाजी, आंतूर, पणसाची भाजी, आळू आसा. आनी ही भुरगीं भाजी जी आसा ती आतां आमी आमच्या भुरग्यांक खावपाकूय दितली, कारण चडशी पाले भाजी म्हटल्यार भुरगीं कोण खावपाक वचना. सो आमचो ल्हानसो प्रयत्न आसा की तेंच्यांनी ती थोडीशी तेंच्या पोटान वचची अशी. एज्युकेशन डिपार्टमेंटान तेतून आमकां सांगला की पौश्टीक आहार तांकां दिया कितें करता तेन्ना. म्हणटकीर आतां पावसान ह्यो भाज्यो येता म्हणून आनी ताका लागून आमी भाज्यो करूया अशी संकल्पना येयली आनी भुरगीं आतांची भाज्यो खावपाक सोदिना. चडशा भुरग्यांचे डॉक्टर येना तेन्ना फक्त म्हणून तांकां विचारता तुमी भाजी खाता काय. चडशे जाण भुरगे सांगता आमी भाजी खायना. म्हणटकीर त्या निमतान आमी तांकां म्हयन्यान एकदां तरी अश्यो भाज्यो करून दिता.